काणकोण तालुक्यात खूप वर्सांपासून आमकां खबर आसा की लोकांक क्रॉनीक किडनी डिजीज जाका सादे भाशेन किडनी फेलियर म्हणटात ते जाता. तर थोडी वर्सां पयलीं गोवा मेडिकल कॉलेज अलॉंग विथ द नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ऑक्युपेशनल हेल्थ अहमदाबाद ICMRचे डिविजन आसा, आमी सगळ्यांनी मेळून काणकोणाक 2 वर्सांक वचून एक स्टडी केली आणि त्या स्टडीन आमकां हें दिसून आयिल्लें की काणकोण तालुक्यान खुबशे तरुण लोक 30 ते 40 वर्सां मेरेन तांकां क्रॉनीक किडनी डिजीज किंवा किडनी फेलियर जाता आनी तातूंत भितर आमच्या लक्षान आयलें की बायलांचें प्रमाण चड आशिल्लें. रेशियो वॉज 3:1 म्हळ्यार एक दादलो जर किडनी फेलियर आसा जाल्यार 3 बायलांक किडनी फेलियर मेळटालें. आनी त्या तेंपार किडनी ट्रान्सप्लांट GMCन घडनाशिल्लें, फक्त डायलिसीस फॅसिलिटीज एवेलेबल आशिल्ल्यो आनी त्या कारणाक लागून आमी पळयल्लें की हे पेशंट जे आमकां काणकोण मेळटाले तांचे सादारण एवरेज लायफ स्पॅन इन एबसेन्स ऑफ ट्रान्सप्लांट 3 वर्सां आसतालो. सादारण एवरेज 3 वर्सां नंतर ते दगावताले. त्या वेळाचेर आमी नियोश म्हणटात ती NIOH संस्था अहमदाबादची आसा ती आनी आमी गोवा मेडिकल कॉलेज मेळून थंय वचून आमी सगळें डिटेल स्टडी केल्ली. तांचे वयाचें डिस्ट्रिब्युशन, तांचे सेक्स डिस्ट्रिब्युशन, मेल फिमेल, कम्युनिटी डिस्ट्रिब्युशन. आनी त्या वेळाचेर आमच्या लक्षान आयलें कम्युनिटी स्टडी करतना की जवळ जवळ 60% लोक आसात ते 2च विशिश्ट कम्युनिटीचे आसात. एक म्हणजे जे शेतकरी लोक आसा, खोतीगांव आनी गांवडोंगरी वाठारांत रावतात ते, आनी दुसरे जे फिशर फोक कम्युनिटी आसा जे नुस्तें पागपाचें काम करतात, पाळोले एरिया नाल्यार लोलये, कोळे, माशे जे कोस्टल एरियान आसा ते आमचे लक्षान येवना की ह्या 2 विशिश्ट समाजांतल्या लोकांक हें दुयेंस चड प्रमाणांत कित्याक लागून जालें. त्या खातीर आमी पॉस्टुलेट केल्लें की जिनेटीक स्टडी करूंक जाय, त्याच बरोबर मायग्रेशन स्टडी करूंक जाय. मायग्रेशन स्टडी म्हणल्यार जे लोक काणकोणच्यान दुसऱ्या गांवांत रावपाक गेल्या, दुसऱ्या शहरांनी किंवा दुसऱ्या देशांनी रावपाक गेल्या, थंय वचून तांकां हे प्रॉब्लेम जाता काय ना ह्या प्रकारची स्टडी करची पडटली. मागीर कोणे तरी थियरी केली की उदकान कितें तरी आसा, कोण म्हणटाले जेवणान आसा, कोण म्हणटाले मातयेन आसा. ताजी सगळी स्टडी केल्ली. तातूंत हेवी मेटल्स, आर्सनिक, कॅडमियम, मर्क्युरी, लेड विच आर नोन टॉक्सिकंट्स वीच कॅन कॉज किडनी फेलियर. चुडटांची घरां आसा तातूंत मायकोटॉक्सिन्स म्हणून आसता, मायकोटॉक्सिन्स स्टडी बी केल्ली. आमकां तें कांय सापडूं नाशिल्लें. वी डीड नॉट कम अक्रॉस एनी हाय लेवल्स ऑफ आर्सनिक, कॅडमियम, मर्क्युरी, लेड ऑर मायकोटॉक्सिन्स वीच कॅन कॉज किडनी डिजीज. त्या वेळाचेर सरकार मागीर बदललें आनी ती स्टडी स्टॉप जाली. आतां ह्या वर्सा गोवा युनिवर्सिटी जी आसा ते वायस चॅन्सलरान ठरयलें की एक स्टेट टास्क फोर्स करचो अंडर द गोवा युनिवर्सिटी, जातूंत भितर हे सगळे एस्पेक्ट्स स्टडी जातले. सायंटिफीक एस्पेक्ट्स, मेडिकल एस्पेक्ट्स, जिओलॉजिकल एस्पेक्ट्स ऑफ वॉटर, फूड, सॉयल, प्लांट्स आनी त्याच शिवाय मिटिओलॉजिकल एस्पेक्ट्स जर तातूंत कितें आसा, थंय लागीं एक टायगा प्लांट आसा थंयचे रेडिएशनाचो नाल्यार न्युक्लियर प्लांटाचो कितें इफेक्ट आसा, हे सगळे स्टडी करपाक गोवा युनिवर्सिटीचे वेगळे वेगळे डिपार्टमेंट्स आसा. बायोलॉजिकल सायन्सीस, जिओलॉजिकल डिपार्टमेंट, सोशियोलॉजी डिपार्टमेंट, त्याच प्रमाणे आमचे गोवा मेडिकल कॉलेज. मेडिकल कॉलेजींतल्यान हांव कम्युनिटी मेडिसिनाचो प्रोफेसर एंड हेड म्हणून आनी न्युरोलॉजी डिपार्टमेंट जे किडनी ट्रान्सप्लांट करतात तांचो प्रोफेसर एंड हेड डॉक्टर मधुमोहन प्रभुदेसाय ह्या 2 जाणांक गोवा मेडिकल कॉलेजींतल्यान मेंबर केला. तर जे डिटेल्स आसा ह्या टास्क फोर्साचे ते तुमकां वायस चॅन्सलर ऑफ गोवा युनिवर्सिटी कडल्यान मेळटले. आतां पर्यंत 2 मिटींग जाल्ल्यो आसा आनी आमी आयडेंटिफाय केल्या अशे सायंटिस्ट जे इंग्लंडाचे आसा, देशाच्या दुसऱ्या भागांनी, अशेंच कोस्टल एरियांनी जशे ओरिसा, आंध्र प्रदेश, तामिळनाड, इवन श्रीलंका हातूंत भितरूय बी अशे किडनी फेलियरच्यो केसीस इन क्लस्टर सापडले. सो आमी हे सगळे सद्या रिव्यू ऑफ लिटरेचर म्हणटा ती स्टडी करतात की तांकां कसली कसली कारणां सापडली, त्या प्रमाणेची स्टडी आमकां गोंयांत करचें पडटलें की ना. एक फॉरेन सायंटिस्टाकूय आमी सोदून काडला जो असल्यो स्टडी निकारागुआ म्हणटा त्या देशांत करून जाणा. आनी
ताजोय डिटेल हांवें घेतला आनी आमी आतां फुडल्या मिटिंगेन ठरयतले की आमची मॅथडॉलॉजी कशी आसतली. मागीर आमी रिसर्च ग्रांट सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करतले. तो रिसर्च ग्रांट जसो मेळ्ळो त्या प्रमाणे आमी आमची स्टडीची सुरवात करतले. ओके. आतां पर्यंतची इतलीच म्हायती आसा. आनी काणकोण सोडून बाकीच्या तालुक्यान? हय, नॅचरली आमकां फक्त काणकोण एरियाची स्टडी करून अशें म्हणपाक जावचें ना की काणकोणानूच चड किडनी फेलियर जाता. तुमी आयकून जाणा आसतले किडनी फेलियराचें मेन कारण गोंयांत आसा, ऑल ओवर इंडिया आनी जगभरान आसा ते डायबिटीज आनी हाय ब्लड प्रेशर. मोस्ट ऑफ द पेशंट्स हू गेट किडनी फेलियर आर बिकॉज ऑफ डायबिटीज आनी हाय ब्लड प्रेशर. बट देर इज समथींग कॉल्ड एज किडनी फेलियर ऑफ अननोन ऑरिजीन. तेचें कारण खबर ना. तें जें किडनी फेलियर ऑफ अननोन ऑरिजीन काणकोणा आसा ताचें आमी संशोधन करता. डायबिटीज, हायपरटेन्शन आर नोन रिस्क फॅक्टर्स. Those factors are common all over Goa, all over the country and all over the world. पण अननोन इटिओलॉजीचे किडनी फेलियर आसा ते आमी सोदून काडपाचो प्रयत्न करता.